ह्या वर्साक हार्डली 2 महिने झाले, 2 महिने सुद्धा जावना, ऑलरेडी 5 रेप केसेस ऑफ मायनर्स. त्या भायर another 10 cases of majors. 15 केसीस झाल्या आतापर्यंत, बाकी इश्यूज सोडून. आणि तेतून एक 61 year old बायलूय आसा. म्हणजे क्रायम्स एगेन्स्ट वुमन वाडत आसा. हाचो अर्थ हो न्ही की भुरग्यांचेर आनी चेडे भुरग्यांचेरूय क्रायम्स जावपाक लागल्या. आनी एक सांगपाचें म्हणजे काल आमकां कॉल आयलें कोंकण रेल्वे पुलीस स्टेशना वेल्यान. थंय तांकां खंय कॉल आयलें 3 वरांचेर सकाळचें फ्रॉम तिवी पुलीस स्टेशन आनी तिवी रेल्वे स्टेशन. आनी कित्याक की एक भुरगो ल्हान अबावट 11 years old आनी एक जाणटो अबावट 50+, दोगांय स्टेशनाचेर आशिल्ले. तर आमचे पुलिसेन, कोंकण रेल्वे पुलिसेन तांकां फोन केलो आनी सांगलें की तांकां दवरात म्हणून. कारण मेजर वॉकिंग अबावट वीथ अ चायल्ड हें चलना. तें इन्वेस्टिगेट करचें पडटा. कित्याक चायल्ड ट्रॅफिकींग चल्लां, वेगवेगळ्यो गोश्टी चल्ल्या. तर म्हजें मत कितें, आमचे हे पळय पुलीस आसा, कोंकण रेल्वेचे पुलीस बरें काम केलें जें RPFन करपाक जाय आशिल्लें. रेल्वे पुलीस प्रोटेक्शन फोर्सान करपाक जाय आशिल्लें तें हें काम करता. तर त्या भुरग्याक आमी मेळपाक गेलीं, ताका कावन्सिलींग जाय आशिल्लें. खूब कावन्सिलींग उलयले नंतर ताका डिफिकल्टी आशिल्ली, कारण हो भुरगो इनसिक्युअर जाल्लो. ताका कशें सांगू कितें सांगू हें कळनाशिल्लें. गुड टच बॅड टच जाणा तो, तें आमकां फायद्या पडलें. आनी तातूंतल्यान म्हजो कावन्सिलर आनी आमी ताचे कडल्यान ती स्टोरी गुंतून घेतली. स्टोरी कितें, ताचे बरोबर तो दादलो आशिल्लो, ताचें नांव पॉल फॉन्सेका. हो पॉल फॉन्सेका खंय ग्रावंडाचेर येवप, भुरग्यांक पिकअप करप, तांकां बायक रायड दिवप, तांकां घरा व्हरप आपल्या, आनी घरा कडेन व्हरून तांकां अब्यूज करप. सुबेक तो ताका खांद्यार घेयी आनी चिकूज बी काडपा लायली. ते चिकूज त्या भुरग्याक खावपाक दी. 1 मिनट ब्रेक घेवन घरा कडेन पयलें कितें काम करप, एक्सप्लॉयटेशन करी तांची. हो फ्रूट काड, तो फ्रूट काड करप, जंगलां व्हरप, तांकां नुस्तें मारपा म्हणून व्हरप. पूण ते बुलेट बायक आसा ताचे कडेन ती वापरप. आनी भुरग्यांक तें एक एट्रॅक्शन जाता. एकूच भुरगो न्ही, हो भुरगो सांगता तातूंतल्यान तो आनिकूय भुरग्यांक व्हरतालो तसो. त्या भायर ह्या भुरग्याचो आनीक एक ल्हान भुरगो आसा, भाव आसा, ताकाय व्हरतालो. आनी ताकाय एब्यूज केलें म्हणून तांणी सांगलां आपलें कितें केलें तें. आपल्या त्या जाग्याचेर टच केलें. आतां तो भुरगो म्हणटा तो बारांक तेकून खंय ताच्या घराक बार आसा. ते बारांक तोवूय कितें तरी पितालो आनी हाका पिवपाक कोळू कितें तरी दितालो. कोळू आशिल्लें तें, तोंड कोळू जातालें. मागीर व्हरप घरा कडेन दवरप, 8 दीस सोडप. गोवा चिल्ड्रन्स एक्ट चलता गोंयांत. चायल्ड नॉट रिलेटेड टू यू बाय ब्लड तुज्यान दवरपाक जायना तुजे घरान. तरी आसतना हो जाणटो दादलो तांकां दवरी 8 दीस, तांचो अब्यूज करप आनी ते घरा वता म्हणत जाल्यार तांकां मारप. ह्या भुरग्याक मार सुद्दां आसा. तितलेंच न्हय, ह्या भुरग्याक तांणी सेक्शुअली अब्यूज केला, ताका इंटॉक्सिकेटींग ड्रिंक दिलां, त्या भायर ताका ज्यो गोश्टी करपा नाका त्यो केल्या. ह्या भुरग्याक खबर ना ताणें आपले फोटोय काडले जाल्यार, सेक्स एक्ट करता आसतना आपले फोटोय काडले जाल्यार तांकां खबर ना. तो म्हणटा आपूण नोकळो. ताच्या हांवें फुडें वचून फोनोग्राफीक व्हिडियो दाखोवप आनी फोनोग्राफीक व्हिडियोन जो एक्ट चल्ला तो आख्खो एक्ट पळयात म्हणप तांकां. आनी ते पद्दतीन आपल्या कडेन तुमी करात. म्हाका दिसलें तो सांगपाक शकना भुरगो, पूण म्हाका दिसलें की फोनोग्राफीक एक्ट चायल्ड सेक्स करता आसतना, मॅन वीथ चायल्ड सेक्स करता आसतना, आनी तो हातान दाखयता कितें कितें करतालो तो.
खंय हात लायतालो तो, कितें करतालो तो, कितें करपा लायतालो तो खंय आपलो प्रायवेट पार्ट हातान घे आनी शेक टील इट ते फ्लुइड येयच हें करपा लाय तेका भुरग्याक. तर हांवें त्या भुरग्याक खूबदां चॅक करपाची ट्राय केली, पूण तो भुरगो आयकनाशिल्लो. तो म्हणटालो ना अंकल वील बीट मी, अंकल दोस्त म्हणटा तेका, अंकल दोस्त वील बीट मी, आय हॅव टू गो, म्हाका वचपाकूच जाय. आनी तो वतालो. तर म्हजे दृश्टीन हांवें 32 वर्सां काम केलां चायल्ड सेक्शुअल एब्युजा बद्दल, आनी म्हाका दिसलें की आमी थोडीशी प्रिवेंटीव स्टेप्स सांगचे म्हणून सरकाराक, आनी ते हांवें म्हज्या प्रेस नोटान एनलिस्ट केल्या. तुमी कायंडली ती सर्क्युलेट करची. हें जातरीच हांवें त्या भुरग्याक विचारलें, म्हज्या कावन्सिलरान विचारलें की ते जाणट्याक कितें करया, तुज्या अंकल दोस्ताक कितें करया. तर ताणें एक बरें चित्र काडलां आनी हें चित्र म्हाका खरेंच ते भुरग्याक कितलो राग आसा तो कळ्ळो. तो दाखयनाशिल्लो पूण राग आशिल्लो, हो राग हे चित्रा वेल्यान कळटा. ताका तो म्हणटा फॅनाचेर लटकोवपाचो पांयांनी आनी ताका मागीर फॅन ऑन करपाचो आनी ताका घुंवडावपाचो आनी तो घुंवडतरीच ताका कितें जातलें तें आपूण जाणा म्हणटा तो. आनी मागीर तो दुसऱ्या भुरग्यांक आपल्याक केला तशें करपाक शकता. हय, ताका अरेस्ट केला कालूच. ते चेड्याक खंय तो दुसऱ्या दादल्यां कडेन व्हरतालो, 1 वर 2 वर 3 व्हरतालो. पूण तो भुरगो मातशें इनसिक्यूर आसा म्हूण एक्झॅक्टली कितें चलतालें तुवें ताणें आमकां सांगूं ना. पूण ट्रॅफिकींग करतालो ताका, कसले कारणान ट्रॅफिक करतालो तो आमकां खबर ना. पूण त्या भुरग्याक तो दुसऱ्या दादल्यां कडेन व्हरतालो.